सारक्यान बरें रिलेशन आसलें आनी म्हाका दिसता एक दूरदृश्टी आशिल्लो भंडारी समाजाचो सगळ्यांत व्हडलो लिडर आनी गोंयचें बरें जावचें गोंयचें अस्तित्व गोंयकारपण राखपा खातीर ज्या लोकांनी पयलो सॅक्रिफायस केलो हांकां गोंयांत आज मेरेन रिकॉग्निशन मेळना अशें BJPंतले सामके कमी लोक सांगपी आसलेले तातूंत एक रवी नायक की जॅक सिकेलचो पुतळो आसूंक जाय अशें हे सगळे बसता ते एक लायनीनूच बसपी असो न्ही पूण एक गोंयचे बऱ्याच चिंतपी बरो लिडर व्हडलो लिडर होम मिनिस्टर म्हणून एक गोंयांत जे आज लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी कॉलेप्स जाल्या ताचे खातीर खुबदां लोक चिंततात की रवी नायक आशिल्लो जाल्यार जायनाशिल्लें सो पीपल वील मिस रवी नायक अ लॉट आनी गोंयच्या राजकारणान एक व्हडलो म्हाका दिसता वॅक्यूम जातलो आनी चड करून बारीक समाज मूळ कूड मुळकार भंडारी समाजाच्या लोकांक एक व्हडलो एक सपोर्ट सिस्टम जो आशिल्लो तो आज ना जाल्लो आहा हांव मागता की तेजे आत्म्याक सद्गती मेळूं तेजे फॅमिलीक आनी तेजे सपोर्टान असंख्य सपोर्टान एक धैर्य मेळूं हें जें लॉस आसा मानून घेवपाक